नमस्कार तुमकां सगळ्यांक आयच्या स्ट्रेट फॉरवर्ड ह्या आमच्या एपिसोडान येवकार. आयचो विशय एक वेगळो विशय तुमच्या मुखार आमी घेवन येतात, पूण ताच्या पयलीं काल पयर पश्चिम बंगालाचो जो निकाल आसा तो निकाल लागलो. खूब वर्सांनी लेफ्टिस्ट विचारसरणीची सत्ता थंय गेली आनी भारतीय जनता पक्षाची सत्ता थंय स्थापन जाल्या. आनी भारतीय जनता पक्षाची ही सत्ता स्थापन जातना गोंया खातीर ताजो एक वेगळो एंगल किंवा एक बरी बाब अशी आमी म्हणया की गोंयचोच एक गोंयकार हाचो वांटो भारतीय जनता पक्षाचें सरकार बंगालान भितर हाडपाक खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आनी ते म्हणजे सतीश धोंड गोंयचे संघटन मंत्री म्हणून तांणी काम केलें. मागीर गोंयान सुद्दां भारतीय जनता पक्षाचें सरकार येवपा खातीर, हो पक्ष सत्तेन येवपा खातीर, हो पक्ष रुजोवपा खातीर, हो पक्ष तळागाळान पावोवपा खातीर सतीश धोंड हांचें म्हत्वाचें योगदान आशिल्लें हें सगळ्यांक खबर आसा. एक बरे प्रशासक आनी संघटना हाजेर एक हाती असो आपलें वर्चस्व राखपी असो हो मनीस. तोच मनीस ताचेर पश्चिम बंगालाची संयुक्त महासचिव ही जबाबदारी ताचेर दिल्ली आनी तांणी आपली थंय स्ट्रायक रेट तशीच अबादीत दवरली. 126 सुमार मतदारसंघांची जबाबदारी आसली आनी लागीं 90 ते 100 मतदारसंघ तांचे कडेन जी जबाबदारी आसली ती तांणी वेचून हाडली. अशे पद्दतीचें काम सतीश धोंड हांणी थंय केलें. सो बंगालान भितर भारतीय जनता पक्षान खेला होबे हें केल्लें आसा. आतां आमी गोंयान ज्यो घडामोडी घडटात ताचे कडेन येवया आनी जो आमचो आयचो मुख्य विशय आसा ताचे कडेन येवया. काल TCP मंत्री विश्वजीत राणे हांणी मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यांतल्यान भायर येयल्या उपरांत मिडियाक जापो दिल्यो वेगवेगळ्या प्रश्नांचेर. तातूंत टायगर डेथ जो जाला धारबांदोड्या, वाघाक जें मरण आयलां तो विशय आशिल्लो. ताजे उपरांत तांणी भाश्य केलें तें लँड कन्वर्जनांचें, आमचो सैम राखून दवरपाच्यो अश्यो गजाली विश्वजीत राणे हांणी काल मिडियाक सच्चे भशेन सांगल्यो. काल तांणी नविदाद सांगली ती कितें तर मांडवी आनी जुवारी ह्या दोनूय न्हंयच्या देगेर जी ग्रीनरी आहा, जे दोंगर आसात ते दोंगर आमी साल्वार करतले असो दावो सच्चे भशेन विश्वजीत राणे TCP मंत्री हांणी केला. तांणी सांगलां की त्या जमनींचें कन्वर्जन जावचें ना, आमी ते नॉन डेव्हलपमेंटल झोन NDZ डिक्लेअर करतले अशें विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. विश्वजीत राणे हे TCP मंत्री जाल्ले पासून मोठ्या प्रमाणात वादग्रस्त थारातूच आसात. ताका वेगवेगळी कारणां आसात, कितें कारणां आसात हें सगळ्यांक खबर आसा. पूण आमी जेन्ना कितें सांगता तेन्ना आमी जगाक दाखयता एक आनी रियलिटीन आमी कितें भलतेंच करता काय कितें असो प्रश्न एकदां मनशाच्या वागणुके वयल्यान उपस्थित जाता. आतां विश्वजीत राणे जेन्ना म्हणटा की आमी मांडवी जुवारीच्या देगे वयलो सैम राखतले तेन्ना विश्वजीत राणे DLFाचो जो प्रोजेक्ट आसा ताजी जबाबदारी घेवपाक तयार ना. बरोबर आसा, तांच्या कार्यकाळान तो प्रकल्प जावंक ना, मात आजून तो थंय चालू आसा. आनी मदीं केन्ना तरी म्हाका याद आसा विश्वजीत राणे हांणी सांगिल्लें की आपूण ताचो सगळो अहवाल, सगळी म्हायती व्हायट पेपर हांव गोंयकारां मुखार दवरतलो अशें विश्वजीत राणे हांणी सांगिल्लें. मात विश्वजीत राणे हांणी तो कांय दवरूं ना आनी तो दवरला अशें कोणाक यादूय ना. सो आतां विश्वजीत राणे एका वटेन अशें म्हणटा, आतां दुसरे वटेन कितलो विरोधाभास आसा तो आमी पळोवया. आतां काल विश्वजीत राणे ही सैम राखपाची भाशा करता ताचे वयल्यान हो मुद्दो उपस्थित जालो आनी तो तुमच्या मुखार मांडपाचो हो प्रयत्न. कांय दिसा फाटीं उजगांवां ताकवाड्यार म्हणटा थंय, उजगांव हो मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या मतदारसंघान समाविष्ट जाल्लो एक म्हत्वाचो भाग. थंय क्रिकेट टुर्नामेंट जाली, ऑल ओवर गोवा अशी कितें तरी ती आशिल्ली स्टेट लेवल. आनी थंय प्रायज आशिल्लें पयलें तें 10 लाखाचें, दुसरें प्रायज आशिल्लें 5 लाखाचें आनी मागीर 3 लाखाची अशी कितें तरी 2 प्रायजां आसलीं. सो आमकां सगळ्यांक खबर आसा की विश्वजीत राणे जेन्ना कितेंय करता तेन्ना तें अभूतपूर्व आसता. म्हणजे थंय पयशाचें कोत ना, कांय हिशोब कांय ना. तांचो विचार करपाची स्केल इतली व्हडली आसा की तांणी 10 लाखाचें पयलें प्रायज दवरलेलें. म्हणजे गोंयान म्हाका दिसता अशे पद्दतीन 10 लाख फर्स्ट प्रायज हें कोणें दवरूच ना केन्ना हाज्या फाटीं पयलीं, आनी फुडें कोण दवरीत हाची कांय गॅरंटी ना. आतां 10 लाखाचे 20 लाख केले जाल्यार विश्वजीत राणेच करपाक शकता, हातूंत कांय दुबाव ना.
मात आमी आतां ही टुर्नामेंट कित्याक उलयता, तुमी म्हणटले की थंय जर तेणी टुर्नामेंट दवरली, थंय ते 10 लाख दवरले, 5 लाख सेकंड प्रायज दवरले आनी 3-3 लाख दवरले, जाल्यार तुमच्या पोटान कित्याक दुखता? आपले पयशे तेणे थंय मोडले, सारकें आपले पयशे मोडले, आमकां कांयच नसाय ना ताची, ते पयशे मोडले ताची, किंवा टुर्नामेंट दवरली ताची, कित्याक त्या टुर्नामेंटान आमच्याच गांवगिऱ्या वाठारांतले भुरगे थंय खेळ्ळे, तांकां बरो एक हें मेळ्ळो, स्कोप मेळ्ळो खेळपा खातीर. मात तो टुर्नामेंट करतना थंय एक फणसाचें झाड आसलें त्या ग्रावंडार, आनी तें खूब जुनें फणसाचें झाड, ताची अक्षरशा कत्तल जाली. तें झाड हाणून उडयलें तुकड्यांनी आनी मागीर तो ग्रावंड गेलो. आतां तें झाड हाणून उडयल्या उपरांत ते बारीकशे खोड कशें थंय आजून ती उगडास आसा. सो एका वटेन आमी म्हणटा की आमी सैम राखपाक जाय, न्हंयच्या देगेवयली आमी हिरवाई म्हणटात तशी, ग्रीनरी म्हणटात तशी आमी राखतले, आनी दुसऱ्या वटेन एक टुर्नामेंट करतना एक रूख अशें हाणून उडोवप, तें बी इतलें जुनें, हें पडटा काय? स्वता विश्वजीत राणे हे वनमंत्री आसात, फॉरेस्ट खातें, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तांचे कडेन आसा. सो आमी खंयच्या कशा पद्दतीचो पायंडो घालता हाजोय विचार खंय तरी करपाची गरज आसा. काल पयर आतां वाग मेलो धारबांदोड्या फाटल्या सप्तकान भितर. हरशीं सदांच मंत्री जे आसात ते इतले एक्टीव आसा सोशल मिडियाचेर की तांणी ते खंय वयतात, कितें ते वायल्ड लायफर फोटोग्राफर, तांकां खूब आवड आसा, ते वयतात, ते कितेंय खंयचो एक रान माजर सुद्दां जर तेजो फोटो मारलो जाल्यार ते आपल्या हाचेर घालतात, ट्विटराचेर, फेसबुकाचेर बी म्हणून. बट गोंयान येदो व्हडलो थंय मेलो वाघ, जाल्यार ताची एकूय प्रतिक्रिया सोशल मिडियाचेर फॉरेस्ट मिनिस्टराचे आमकां पळोवपाक मेळूंक ना. सो हें कितें? हो विरोधाभास न्हू जाल्यार आनी कितें? हो एक मोठ्या प्रमाणान सगळ्यांच्याच तकलेन प्रश्न पडपाक शकता. आमी थोडी जी म्हायती घेतली ती जर पळयत जाल्यार तें जे ताकवाड्यार जो ग्रावंड आशिल्लो तो प्रायवेट प्रॉपर्टी कोणाची तरी, आनी त्या प्रायवेट प्रॉपर्टीचेर तें झाड आशिल्लें, ते फणसाचें हाडलें. आतां तें परमिशन घेवन हाडलें काय आनी कशें हाडलें खबर ना, कित्याक सामान्य मनशाक सगळे रूल लागतात. बारीकसो जर म्हाका खबर आसा की घरार जर एक खानी येयल्या किंवा एक झाड आयलां जाल्यार तें हाडपा खातीर पंचायतीक सांगचें पडटा आनी कोणाक सांगचें पडटा आनी तें हाडचें पडटा. हांगासर एका टुर्नामेंटा खातीर येदें व्हडलें झाड हाडप, तें बीन ऑर्गनायज कोणी केलें टुर्नामेंट? राज्याच्या फॉरेस्ट मिनिस्टरान, तो वनमंत्री. खंय ऑर्गनायज केल्या? ताच्याच मतदारसंघान. प्रायजां कितली आसलीं? 10 लाख, 5 लाख, 3 लाख. परतून एक फावट सांगता, ती 10 लाख दवरली म्हणून आमकां कांयच आमच्या पोटान दुखूंक ना. 20 लाख दवरची, ती 25 दवरची, 30 दवरची, बिकॉज ते विश्वजीत राणेची टुर्नामेंट. आनी तो कितेंय करता तेन्ना तो कांय विचार करिना, सरळ हातान सगळ्यांक तो मदत करता, सगळ्यांक जी कितें आपल्या कडेन जें कितें शक्य आसा तें तो करता. तशें तेणी क्रिकेट टुर्नामेंटाक केलें आसतलीं, प्रायजां दवरली आसतलीं. बट आतां हांगा आनी एक प्रश्न उपरासता, जर इतले 10 लाखाचे जर फर्स्ट प्रायज दवरला जाल्यार तो फणस हाडून थंय कित्याक दवरलें? तें फातोड्डा स्टेडियम बूक करचें आसलें मंत्र्यान, आनी थंय ती टुर्नामेंट दवरपाची. पयशाचें कांय कोतूच ना मंत्री विश्वजीत राणेक, हें सगळ्यांक मान्य, सगळ्यांक खबर आसा, सगळ्या जगाक खबर आसा. जाल्यार तें झाड मारून, तो फणस मारून थंय ती टुर्नामेंट दवरून राज्याचो वनमंत्री कितें संदेश दिता गोंयकारांक? हो एक व्हडलो प्रश्न आहा. आतां अशें कोण म्हणपाक शकना की आमकां तें कोणें झाड हाडलें तें खबर ना, टुर्नामेंट जावचे पयलींच कोणें तरी 2 दीस हाडलें. असली जर कोण कितें विधानां करीत जाल्यार ती तांणी एक समजोवपाचें की कोण लोक पिशे ना. सो मुद्दो होच आशिल्लो की जर तुमी टुर्नामेंट दवरतात, इतले पयशे तुमी त्या प्रायजांचेर घालतात, जाल्यार तो तुमी झाड हाडून थंय कित्याक केलो? डायरेक्ट तो फातोड्डा स्टेडियमाचेरूच दवरपाचो ती टुर्नामेंट. आमच्या 70च्या भुरग्यांक, उसगांवच्या भुरग्यांक फातोड्डा स्टेडियमाच्या पिचेर खेळपाक मेळपाचें, आनी ते विश्वजीत राणे कांय इम्पॉसिबल कांयच ना. 10 लाखाचे जर पयले प्रायज दवरपाक शकता जाल्यार फातोड्डा स्टेडियमाचेर विश्वजीत राणे ती टुर्नामेंटूय दवरपाक शकता, इतली ताकद ताचे कडेन आसा. सो त्या झाडाची किंमत आमी कितली केली तर हो प्रश्न आहा. 10 लाख पयले प्रायज, दुसरे 5 लाख 15 लाख जाले, आनी फुडले परत 3-3 लाख कितें तरी. सो 21 लाख सुमार. आनी खर्च धर आनी हें धरून 30 लाख आसतलो टुर्नामेंटाचो. सो ते एका फणसाच्या झाडाचो व्हॅल्यू आमी 30 लाख केलो,
आनी तो मारून उडयलो अशें आमी म्हणपाक शकता. सो आमचे कडेन ही फुटेजूय आसा. पयलीं झाड कशें आशिल्लें आनी आतां तें हाणटाना तें झाड केदें आशिल्लें आनी मागीर तेची स्थिती कितें जाल्या ती. म्हणून आमी म्हणटा की पश्चिम बंगालान भारतीय जनता पक्षान खेला हवे केले. पूण जर विश्वजीत राणेंचो हो कारभार असो आसत हांगा गोंयान भितर जाल्यार गोंयचे तेरे बंगाल जावपाक कांय वेळ लागचो ना. सो भारतीय जनता पक्षान हाचो विचार करपाची गरज आसा. एका वटेन आमी सांगता की आमी ही ग्रिनरी दवरतले, ती ग्रिनरी दवरतले, हो NDZ करतले, तो NDZ करतले, आनी दुसरे वटेन आमी खुले आम एक टुर्नामेंटा खातीर एक झाड अशें हाणून उडयतले. सो हातूंतल्यान एक म्हणजे कसलोच भंय ना, दुसरो आपुणूच करता तो कायदो आनी आपलेंच राज्य ही भावना आसपाक शकता, तिसरें तें एक झाड हाडलें म्हणून कितें जावपाक शकता अशी एक विचार आसपाक शकता. पूण फाल्यां जर तुमी म्हाका विचारिल्लें ऑर आनी कोणाक जेका थोडो सत्सद विवेक बुद्धी आसा तो विचार करपाचो की बाबा आपूण टुर्नामेंट करता, आपूण राज्याचो वनमंत्री आनी त्या टुर्नामेंटा खातीर आपूण एक झाड हाडटा आनी तो ग्रावंड करता ऑर तो आडखळ जाता तो तें झाड म्हणून आपूण हाडटा, हें योग्य का अयोग्य हाचो विचार 10 फावटी करून दुसरोसो मनीस जाल्यार म्हणटा आशिल्लो की नाका आमी वेन्यू शिफ्ट करया म्हणटा आशिल्लो, दुसरे कडेन टुर्नामेंट करया. टुर्नामेंट जावपाकूच जाय, भुरग्यांक स्कोप मेळटा, टुर्नामेंट दवरली म्हणून कांय हें ना, प्रायजांय 10 लाख 15 लाख 20 लाख 25 लाख दवरली म्हणूय कांय प्रॉब्लम ना. मात आमी एक खंयचे चुकीच्यो गजाली करून बऱ्यो गजाली करपाक वता काय कितें हो एक प्रश्न मनशाक पडपा जाय आनी ह्या पदार आशिल्ल्या मनशान तरी ताचो सारासार विचार हो करपाकूच जाय. सो आयचो होच मुद्दो आशिल्लो. आमी जशें सांगलें तुमकां की पश्चिम बंगालान भारतीय जनता पक्षान खूब वर्सांनी सत्ता म्हणजे आयज पर्यंत केन्ना मेळूंक नाशिल्ली ती मेळ्ळी. गोंयान सत्ता आसा ही तिकोवपाची जर भारतीय जनता पक्षाक आसत जाल्यार जे कांय लोक ही चुकीच्यो गजाली करतात, मनमानी कारभार करतात, भायर दाखोवप एक भितर करप दुसरें, दोन कितें म्हणटात तशें दोन चेहरे घेवन जे वावुरतात हांकां खंय तरी सरकारान मातसो वचक हाडपा जाय. तांचे एकंदरीत सगळ्या कारभाराचेर पयलींच गोंयभर आक्रोश निर्माण जाल्लो आसा, तो आनी वाडपा जायना. हाचे खातीर जी लगाम आसता ती मातशी धरपा जाय, नाजाल्यार हे लोक गोंयचे तेरे बंगाल केल्या शिवाय रावचे ना. आनी म्हाका दिसता ह्याच खातीर आमी हो मुद्दो घेवन तुमच्या मुखार आयले. आमी हांगाच थांबतात. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.